भुरग्यांनो, आमच्या सरभोवतणी आमकां खुबशीं जनावरां दिश्टी पडटात, बरोबर? देखीक म्हळ्यार गाय, बैल, म्हस, सुणो, कोंबी, कासव, बोकडी, माजर, चानी, बेबो, दुकर, मुनीर, सुकणी आदि। हातूतले खंयचे जनावर आमच्या बरोबर आमच्या घरांत रावता? हय, माजर। तर माजराक वागाची मावशी म्हण वळखतात। तुमच्याय घरांत माजरां आसतली ना? तर माजराक कितें कितें आवडटा? हय, वागाच्या ह्या मावशेक दूद, नुस्तें आनी हुनीर धरून खावपाक चड आवडटा। जर घरांत हुनीर आयिल्लो दिश्टी पडल्यार माजर तो मेळटा मेरेन ताची फाट सोडिना, हें तुमी पळयलाच आसतलें। तर आयज आमी हुनीर मामा ह्या कवितेंतल्यान हुनीर माजराचो खेळ पळोवया। हुनीर म्हज्या मामा आनी हांव सांगता तुका, आरे म्हाजो रिचा पिला लागी खेळ मांडू नाका। तर भुरग्यांनो, एक दीस कवीक माजराचो पिलो हुनराक धरताना दिश्टी पडलो। हुनीर हांगा थंय धांवतालो आनी माजराचो पिलो ताका धरपाचो यत्न करतालो। त्या वेळार कवी हुनराक सांगता, हे हुनीर मामा, ह्या माजराच्या पिल्याक तूं सादो समजू नाका, एक दीस तो तुका खावनच उडयतलो। हुनीर मामा आयलो, खाटी पोंदा लिपलो आनी माजोरीच्या पिलान ताका एका घासान धरलो। माजराचो पिलो येता तें पळोवन हुनीर खाटी पोंदा लिपता, पूण माजराच्या पिल्याक तो दुस्तूच दिश्टी पडटा। मागीर तो ताका घास मारून घट्ट धरता। हुनीर मामा सुटलो, कोटये कुडीत धांवलो आनी माजोरीच्या पिलाक फटोवन पिळांत वचून लिपलो। यत्न करून करून हुनीर माजराच्या पिल्याच्या तोंडांतल्यान सुट्टा आनी सामान दवरपाच्या कुडींत म्हळ्यार कोटये कुडींत धांवता आनी आपल्या पिळांत वचून लिपता। आयज येतलो, फाल्यां येतलो, पावन पावना, हुनीर मामा खंय गेला कोणाक खबर ना। माजराच्या पिल्याच्या भयान हुनीर बिळांतल्यान भायरच सरना। हेवटेन हुनीर खंय गेलो काय असो प्रस्न माजराच्या पिल्याक पडटा। हुनीर मामा सुटलो, हुनीर मामा लिपलो, हुनीर मामा लिपलो आनी माजोरीचो पिलो ताका सगळ्याक सोदूंक लागलो। कवीन हुनराक सुरवातेकच सांगिल्लें। हुनराक कळ्ळें, हो माजराचो पिलो ताका खावनच उडयतलो म्हूण हुनीर मामा आतां कसोच दिश्टी पडना आनी दिश्टी पडचोय ना। कवीक मात हो खेळ पळोवंक खूब मजा आयली।